Hey guys, welcome back. Guys, यांचं आता ऑफिसान सायन न्हावलो आसा, टायर्ड आहा. पूण गायज आता हांव न्ही सगळ्यांनी पयलीं रांदनीत कित्याक हाल्या हांव हेंचें जेवण व्हरतलें. हाल सकाळीं उठून रांदपा ना. हालें हें करता सांबार आनी रायस करता कळ्ळें न्हू. हाल दोब्याकूय हें व्हरता आनी आयजूय हें दिता कित्याक खूब टायर्ड जालें गायज. हेंचो कुकरां आतां हें दाळ घायल्या, ही तुवरां दाळ ह्या गायज. ओके, आतां हांव एका बॉयल करून घेता आनी सगळें सांबार जें लागता न्ही सगळें तेंपर बी सगळें हांव रेडी करता. पियाव बियाव कटींग चॉपिंग करून तेंचो हांवें तुमकां दाखयलोलें दुदया कातून दवरलो तो दुदया हांव आतां सांबाराक यूज करता. ओके गायज, मातशें मोठें कातरून जाल्लोलें हांवें भाजी लावन बारीक कातलो, पूण आतां हांवें चेंज केलें म्हगे मायंड. तो हांव सांबार करता तो हे सांबार हांव घालपा आहा कळ्ळें न्हू. स्ट्रेट येवन गायज, स्ट्रेट येवन ह्या भाशेन आतां हाका कुकरान थोडेंशें मीठ घालता दाळीक आनी कोत्ता बॉयल करून दवरता आनी मागीर तें सगळें हें पियाव बी कातून मागीर तुमकां परतून मेळटा. ओके गायज, ह्या भाशेन सगळें काम करूंक जाय न्ही. 8:30 जालीं गायज. टायमूय मेळना, जेवपाकूय टायम मेळना गायज. रांदीत खरें जेवपा देखून हा करून खावच्या पडटा बेगीन कितें तेल घायल कडाया. ओके, आतां हितून घालता मस्टर्ड सीड सांसून घालता. सांबार करता न्ही गायज, सांबाराक मस्टर्ड सीड मस्ट दाळ न्ही देखून सांसून घायली. आनी आतां हांव तितून घालता हिंग. दाळी हिंग घालूंक जाय गायज. हिंग घायलो हें आनी थोडोसो पिंच अशी घालून हांव म्हाका अशें करून घालता, हांव कावंट करून गायना कित्याक म्हाका तेच हें आहा. आतां हांव पियाव घालता. ओके गायज, ह्या भाशेन आतां हें पियाव बारबो न्ही दुदया दवरला न्हू धुयन कट करून दुदया दवरली वो दुदयाय घात तितून बाराबर तें भाजतलो तेजे बारबर कळ्ळें न्हू गायज. तें मातशें मोट कुडकी जावपा जाय आसलेलें, बारीक जालें. हांवें भाजये मूग कातरलो तें, पूण आतां मायंड चेंज करून सांबार करता. भाजी नाका सोदता भाजी हायन बेजार येयलें तें करता. आतां हाका बरें भाजयता. हांवें भाजूंक जाय बरें कळ्ळें न्हू गायज. दुदया बरो भाजूंक जायो. तुमच्यान उकोणूय घालूंक जाता. हितून एक सिटी मारली न्ही कुकरानू जाल्यार 1 मिनटा भितर जाता, पूण हांव उकोण गायना, भाजून घालता. ह्या भाशेन आतां ताका हांव भाजून घेत बरें करून कळ्ळें न्हू. ह्या भाशेन दुदया बरो भाजूंक जायो. तो पियावूय तेजे बारबर भाजतलो म्हणून हांवें तें हें फोण्णांक घायलें सांसव आनी तें आनी मागीर मसालो घातलें कळ्ळें न्हू. आनी हेंचो हिंगा टमाट आनी करीपत्ता ग्रीन चिली दवरला आनी हेंचो आमसांनी उदक घाताय. ओके, हितून मसालो घालतात तुमकां दाखयता हांव. ते मागीर म्हणटा हो सांबरा मसाल न्ही दाळ एक म्हणटली पयलीं लोकांक तशें म्हणलें सांबरा मसाल कितें आसता हेंय आसता, कांय स्पेशल आसना. हेंय सगळें आमी घाताय मिरसांगे पिठो, हळदी पिठो, सुक्या सांबरा पिठो वच आसता. सो आतां हांव तितून घाता हेंचो 1/2 टीस्पून अशें हांव हळदी पीठ घात गायज. ओके, 1/2 टीस्पून हळदी पीठ घायला. 1 टेबल स्पून भरून हांव जीर आनी सुकें कोथमीर सुक्या सांबरा पावडर घाता कळ्ळें. तें मेन आहा गायज. ओके, आनी आतां हांव घालूं वयता मिरसांगे पावडर, बेडगी मिरसांगे पावडर ज्यो करून दवरता न्ही हांव पिठो तो 2 टेबल स्पून घाता कित्याक सुबेजो आहा न्हू क्वॉन्टिटी म्हणून सुबेजो जाता इल्लोसो. ओके, मिरसांगे पिठाचो अशें करून आनी आतां तांकां सगळें अशें करून भाजयता हेजे बारबर दुदया बारबरी सगळें अशें करून थंड भाजताय न्हू. आतां कितें हांवें दुदया फ्राय करून उकोण घेयलो तो फकत मसालो भाजता आसलो न्ही, पूण हांव आतां हेजे बारबरी भाजीत तेका कळ्ळें न्हू. आनी आतां हांव तितून टमाट घात गायज. टमाटूय घाता मागीर हेजी उदक घातलें आमसाणीचें तें मागीर पयलीं सद्याक हें घायलें. ओके गायज, टमाट घायलें. टमाट आतां हेजे बारबर बरें भाजतलें आनी इल्लेंशें आमसानी उदकूय घाता. बरें मसालो भाजूंक जाय न्हू. आमसानी उदकूय मेन आहा हेका सांबाराक गायज. दाळ उकळ्ळी ती गायज.
हिचे दाळ कुकरान बॉयल केलची उकडली न्ही बॉयल जालची बरी जालीची आतां ती थोड्या वक्तान दाळ घालूं वयता ओके ह्या भाशेन आतां हें सगळो मसालो दुदयो सगळो भाजिलो ओके बरो आं आनी आतां हितून ती दाळ बॉयल केली ती ओतयता कुकरान आतां दाळ उकडली ती घालता ओके ह्या भाशेन आतां ही दाळ घायल न्हू आतां दाळी आमसाणी उदक आहा न्हू तें घालता म्हणजे आमसाणी पीण घाताय न्हू अशें करून आमसाणी उदक आनी हितून थोडेशें उदक घाता कुकरान कित्याक दाळ आहा न्हू तितून घाललेली तूं कितू पातळ जाय तितलें उदक घालें गायस दाळ आतां आनी उदक जाय ताका कित्याक दाट आहा न्हू आनी शिजोवंकूय जाय ताका सो अशें करून आतां मागीर घालून जाय जाल्यार शिजलो घालूंक जाता जायना अशें न्ही उदक शिजोवन घालूंक पडटलें तोंड न्हू तोंड घायल्यार मागीर तो टेस्ट पिड्यार जाता मागीर ओके गायस सो आतां मुगे हो सांबार आतां रेडी जाता तुमकां केशें लागोलें तें सांगाय गायस मुगे सांबरा ब्लॉग ओके तुमी अशें करून कोत्ताय ना कोण ना जाल्यार अशें करून ट्राय कराय आनी दुदी तुमच्यान कुकरांकूय उकडून घालूंक जाता उकडूनूय घालूंक जाता ओके गायज आतां एक सायडीन आतां शीत दवरता कुकरा ओके रातचो तो तुमकां केशें लागोलें तें तुमी सांगाय म्हाका कमेंटान मुगे सांबार करपा स्टायल आनी तेंचो काय बरें सांबार हां चय आनी हेंचो शीता दवर कुकरान तो गाय शीत जालें म्हणटा हांव जेयतां आनी मागीर तुमकां सकाळीं दाखयता हां सदां भाशेन कामां वयतना क्लायमेट बीन सगलें हां सो गायज युअर स्टे ट्यून हें आतां राती केलें न्ही हेंचो मुगे सांबार शिजता शीत आहा हिंगा आनी आतां हांवें सगळें निवळ कोत्ता ओके कामा सावन न्हांवन आतां हें पयलीं रांदपाक केलां आतां हें सगळें निवळ कोत्ता आनी मागीर जेयता आनी हालीं तुमकां मेळटा सकाळीं कामां वयतना हां चलो स्टे ट्यून गायज बाय एंड तुमी येयाय जेवपा म्हजे बारबर सांबार रायस धालें हें जेवण आनी आयजूय हें जेवण कितें कोरया कामां वयता त्या मनशागे अशें आसत गायज संडे कितें बरें दाखयतलें रेसिपी ओके चलो बाय स्टे ट्यून गायज हे गायज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक गायज हेंचो आतां हांव रेडी जालां ऑफिसा वचपाक आनी हांवें सांगलो रातनी तुमकां हांवें सांबार आनी रायस केलो तो आयज सकाळीं म्हाका रांदपाक कांय नासलोलें तो आतां हांवें मुगे घर बी निवळ केलें मॉप मारलें सान्नी मान मॉप मान सगलें जालें किचन बी क्लीन जालें आनी आतां हेंचो पावस जोडटा गायज भायल्यांचो आतां स्टार्ट जालो बरो हॉर्सान पावस जोडटा कळ्ळें न्ही चोय भायल्यान आजून उजवाडूय जालो ना पूण पावस जोडटा आं सो आतां हांव अशें करून आयज रेडी जालां ऑफिसा वचपाक आनी आतां हांव एक प्रेयर करूं बसोता 6 जालें न्ही आज खबर ना खंयची बस मेळटा कितें मेळटा पूण आतां हांव प्रेयरा बसोता आनी मागीर तुमकां सगळ्या वचोन दाखोवपा मेळपा ना कित्याक खूब पावस जोडटा न्हू तेका लागून चोय आतां हें सगळें निवळ जालें आतां लायट बंद कोत्ता बेडरूम बंद कोत्ता आनी प्रेयर करूं बसो थिंगा हॉलां ओके चोय ह्या भाशेन आयचे वेदर चोय पावस जोडटा दिसती पडटा चोय चोयल्या सगळें काळोख काळोख चोय सगळीं झाडां ओके आतां हांव बायबल घेता आनी प्रेयरा बसोता ओके गायज आनी मागीर सांजेन तुमकां मेळटा घरा पावल म्हणटरी ओके गायज आतां ऑल्तरीस आनी बायबल काडटा आनी प्रेयरा बसोता ओके ह्या भाशेन मागीर गायज हांव तुमकां मेळटा हां आतां मुगे प्रेयर आसतलें आनी तेज्या फाटल्यान हांव फटाफट भायर सरतलें आनी पावसूय खूब आहा आयज खबर ना कितें जाता तें चलाय हां स्टे ट्यून गायज मागीर मेळटा सो गायज आतां मुगे प्रेयर बी जालें रेडी जालें आतां वयता देर बंद कोत्ता आनी वयता तुमकां एक दाखोवपा जाय आसलो म्हाका आयज हांवें चोय न्ही डोसा आनी उत्तपा बेटर केला बेटर तांदूळ भिजयल्या चोय 3 ग्लास तांदूळ हाय आनी 1 ग्लास उडदां दाळ घायल्या मुठभो होव घायल्या हे पोहा वायट पोहा चोय चवथ आनी इल्लीशी मेथी आसत न्ही सुकी मेथी हे ग्रेन मेथी ग्रेन्स घायले चिमटी बरी ते तो ब्रावन कलर दिता कळ्ळें न्हू डोसा कोत्तना फाटल्यान पड कलर आसत आनी गोल्डन कलर तो हेणे मेळटा सो आतां हांव हेका न्ही गायज धुयन भिजयलें आतां हेका धांपून दवरता आनी सांजे येवन तेजें हांव सांजे येवन तेका मिक्सरान वांटतलें कळ्ळें न्ही अशें करून धांपून दवरून वयता तो
आनी सांजे येवन ताका मिक्सरान हाडटले आनी रातभर ताका फॉमेंटेशनां दवरतले आनी हाल सकाळीं मागीर ते फॉमेंट जायन जातले मागीर दोसा मागीर 1 वीक तुका जाय तितू दीस फ्रिजीन दवरूं जाता स्टिली डब्यांक आनी कांय जायना गायज सो आयज चोय आतां उडोव पावस जोडटालो आतां पावस चोय बंद जालो चोय एशें कोन्न चकचकीत आतां धूप वत येयला आनी मागीर रोकडो पावसूय येता तो हे भाशेन गायज आतां हांव भायर सरतां ओके आनी तुमकां सांजे मेळटा हांव पीठ हाडटलें न्हू दाखयता हांव कितको पीठ हाडून तें मागीर हांव फॉमेंटेशनां दवरता स्टिली डब्यांक घायन आनी हाल मागीर तें रेडी जातलें ओके गायज टील देन स्टे ट्यून गायज सी यू सो गायज हेंचो आतां हांव सकाळीं येयलें बस स्टॉपार वयता आनी आतां चोय तुका पावस जोड म्हूण सांगतालें न्ही मातशें हॉर्सान येयलो आनी बंद जालो तुमचो क्लायमेट चोय आयचें आं हे सायडीन चोय क्लायमेट हे भाशेन हांव तुमचे हे भाशेन चोय पावस तो येतलो ही ते पावसा दीस आहाय पूण चोय क्लायमेट हे भाशेन हां तो गायज आतां हांव बस स्टॉपार वयता आनी मागीर सांज तुमकां मेळटा डोसा पीठ वांट्टलें न्ही येयलो घरा कडेन आतां भिजयलें तुमकां दाखयलें हें तांदूळ बी भिजयले ते दाळ आनी तांदूळ 3 ग्लास तांदूळ जाल्यार 1 ग्लास हांवें दाळ घायल्या सांगिलां न्ही रेशियो कितकोन करपा ते डोसा उत्तोवपाक आं त्या भाशेन सगळीं झाड चोय पावसान व्हडली जायन चड सकला बागोलें सकला लांबो लागोली हांव ना बिल्डर कित्याक हातून ना तांकां ह्या भाशेन हां तो गायज हांव मेळटा तुमकां सांजे हां स्टे ट्यून ऑफिसान वचोन आतां सगळीं जाण गायज ऑफिसाक खूब त्रास दिवपा लागले आतां हां बेश्टें खूब त्रास करता सो आतां हांव वयता मागीर वॉकिंग करून मागीर सांज तुमकां मेळटा बरें ना सांजे येवपाक खूब त्रास जाता बसू आसलें ओके चलो चोय ह्या भाशेन क्लायमेट आयज